नमस्कार. Spiritual rays for the day. आम्ही सगळे सारस्वत ब्राह्मण. माता सरस्वती आमकां आशिर्वाद दिता. सरस्वती ज्ञानमती म्हूण ताची ज्ञान दितली. वेदव्यास आनी गणेश भगवान तांणी आमकां सारस्वत ब्राह्मणांक प्रिय जावन आशिल्ले. आमगेले परंपरेंत, आमगेले काशीमठा परंपरेंत दोन्ही स्वामी, केशवेंद्र तीर्थ स्वामी, यादवेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेले शिष्य जावन केशवेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक पंचगंगा घाट, पंचगंगा घाट बनारसांत तांणी स्नान करता आसतना तांकां ते गंगे सुकून मेळ्ळेले मूर्तीत वेदव्यासान मूर्ती. ताजी कुडे काशी मठांत रामचंद्र देव आनी नरसिंह देव पूज करता आशिल्ले. मूर्ती मेळटा तरी वेदव्यासूय प्रिसायडींग डायटी जावन काशी मठांत आराधना स्विकार करून सुरू केलं ताणें. पंचगंगा घाटा म्हणटा ते भयंकर पायस आनी होळी घाट. तातूंत भितर गंगा, यमुना, सरस्वती, किराणा आनी धूपपापा म्हणले पांच न्हंय मेळचे जाग आशिल्लो. आतां गंगा मात मेन दिसता आसा. ते जाग्यार स्नान करता आसतना, ते घाटावेर स्नान करता आसतना गंगांत केशवेंद्र तीर्थ स्वाम्याक मेळ्ळेले हे वेदव्यासान मूर्ती मागीर काशी मठांत पुजेक आयली. आनी तशी काशी मठांत वेदव्यासाक इम्पॉर्टन्स जावन, आराध्य देव जावन आमी आमकां एक सगळ्या जाणांक एक भाग्य मेळ्ळें. तांगे देवाले सेव करून आमकां अनुग्रह मेळटा. तशी ते देखून आमी व्यासाले मागीर चिंतन करतना कल्पी वेदव्यासाल मंदिरांतु बालवेदव्यासाल मूर्ती प्रतिष्ठा करून तांकां आराध्य करचे ते एक ऑपॉर्च्युनिटी आमकां सगळ्याकय मेळका म्हणलं तर आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान सोदून काणू ते जागो सोदून काणू बालवेदव्यासाक प्रतिष्ठा केलेलं आसा. थंय वचून कसल मागली म्हूण जाल्यार आमकां चांग जाता म्हणलें स्वाम्यान ते प्रतिष्ठा करता आसतना एक सांगिल्लें मंत्र आसा. ते टायमार थंय आशिल्लो आनी व्हिडिओ काडटा आसतना स्वाम्यान म्हणलेलें आशिल्लें सर, हे जागार कोण येवन पायमुळांतू वेदव्यासाल पायमुळांत, बालवेदव्यास पायमुळांतू चेडू जावका म्हणून मागता गी तांकां चेडू जावका आनी चेडवांक येवन हांगा येवन मागून चेडवांक छान ज्ञान ज्ञान मेळटा तशी प्रार्थना केली म्हूण जाल्यार ज्ञान मेळटा, ज्ञान दिवका देवा तुवें म्हूण सांगून स्वाम्यान स्वाम्या प्रतिष्ठा करतना सांगून घेतले. अशें ते देखून आमी सगळे जाणां तांकां चेडवांक घेवन वचून ते कालपेंतू बालव्यासाले मंदिरा वचून आमी आमी अनुग्रह घेवका आनी स्वाम्याले, I mean देवाले, वेदव्यास देवाले आमकां आशिर्वाद मेळटा तशी करका म्हूण सांगून हांव तुमगेल्या निपून घेता. हांव कर्नल अशोक किणी, दिल्ली.